सिंदूर तू त्यांना बाहेर पण गेला एक म्हातार पावलो आणि हा गव्हर्नमेंट जॉब मेळटलो आशिल्लो आजपर्यंत दिला कसो पाहिजे ताका बीन एक टायम येता कारण हांव भाटान भायर सरला खरें आज बऱ्या म्हारगाक पडला आसा आनी हांव बरें विचार केन्ना आज हे कंपनी तो बरें जॉब मेळटा म्हणून तुझ्या त्या कंपनीत मागे बारीक अशें काम पळय मरे काम करते म्हाका आवडलें रे तुका म्हळ्यार दुसऱ्या कंपनीक हांव जॉब करता ओके हांव घरा रोजूच बी काम करूं शकता तुका शिकयता तशें कर आनी कितें सांग मरे आगे सांगू तुका सांग मरे गांवचे आनी मागीर तुज्या ते लव कितें जालें मागीर लव तेन्ना मोल जावन गेलें म्हाका मरे खूब आवडील तें घराक कितें करचें ताका मरे हांव आवडना कोण दिलो ते चले खातीर भरपूर खर्च केलो कितेली आराम मुगो कशें आसा तूं हय हांव आराम आसा तूं केन्ना येयलो आनी हो जय खंय मेळ्ळो तुका हो मुगो बॅटरी मान येते आसलो ताका वाटेरूच काड नाका गुड रे कित मस्करी करता तेन्नाच मस्करी करची अजून सोडून ना तुवें हो कॉलेजा टायमार कसो आशिल्लो पळय आतां मात तसोच आसा सिंदूर तुमी उलयते रावा म्हाका मातशें पोस्टा काम आसा रे मागीर बंद जाता तें हांव येता बाय अंजली बाय उलयलो लास्ट अर्धा फोन गेलो म्हाका अरे ह्या वर्स लग्नात कितें आसता ना लग्न जावंक बरें तरी चली मेळूं जाय न्ही आनी तूं खबर आसा आजकाल चली फुडें ऑलरेडी बुकींग जाल्यात उरता मागीर तुजें लग्नाची प्लॅन घरांत परिस्थिती पळयल्यार खंय वचून जीव दिवं अशें दिसता ह्या टायम कितें जाता तुमच्या घरांत भाव ते सद्दां सोरात उरता आनी बाबाल तर एक्सिडेंट जावन दोनी हात गेले कितें एक्सिडेंट आनी दोनी हात गेले खंय एक्सिडेंट जालें कोण सावकार गाडयेर बसून वचूं लागिल्लो खंय सावकार स्पॉटार मेलो आनी हेगेले दोनी हात गेले खंय दोनी हात एकच पटी कशे वचूंक शकतात म्हाका तें खरें दिसना आमकां कांय खबर ना 6 म्हयन्यानंतर घरा येयलो तो कशें आशिल्लें थंय जाल्यार तुमकां कित्याक पंचायत काय म्हणटा आनी कितें म्हण विचारचें आसा इतकी गडबड उठतलेच हा इतकी रिपोर्ट आसता तुमचे कडेन काय ते तूं केन्ना वयचो लंडनाची प्लॅन आसा पण लंगाक चली तरी मेळ्ळें जाय न्ही म्हाका मुगो तूं सारकें बरें थंडशें चली जाय बरें दिसलें काय हा कितें म्हणलें हा काय ना ना कितली सारकी सांग तूं हा बरें दिसना म्हणे काय ते ना ना तू सारखं हिरो बरें माझ्या मनात कितें सांगू तूं हा काय ना कितें तरी सांग तूं हांव काळें अशें दिसता म्हण सांगू तूं म्हाका सांगू मागीर पिशार पडला रे तू कितें सांगू जाय म्हणून आशिल्लो हांवें तुका कितें तरी विचारचें म्हणून आशिल्लें पण पयलीं तूं सांग ना हांव सांग पयलीं तूं सांग ना ना हांव सांगना पयलीं तूं सांग सांगू मुगो हय सांग ऐका हा हा आगे सांग संजय आय लव्ह यू खरें